कळसा हलतारा बंदारांतल्यान म्हादय व्हांवोवंक कर्नाटकाची पावला, परवानगी नासतना इको सेन्सिटिव्ह झोनात सॉयल टेस्टिंग. म्हादय एक्टिविस्टांचो परत गोंय सरकाराक अलर्ट. गोंयकारांनी भिवपाची गरज ना, गोंय फुटबॉल संघटनेचो नवो अध्यक्ष कायतान फेर्नांडीस उलयलो. उत्तरेचो उपाध्यक्ष जोनाथन डिसोझ, दक्षिणेचो आंतोनियो पांगो. भारतात सूर्यग्रामाच्या निर्माणात जातली मोठी चळवळ, विद्यार्थी शक्त भारताक महाशक्त करपाचो आधार. मिशन 2047ची युवा बुन्याद, प्रधानमंत्री मोदीची मन की बात. मुखेल बस स्टँडाचे बस पोर्ट दाबोळी वेर्ना फ्लायओव्हर, 7 नवी जंक्शनां, 250 नव्यो इलेक्ट्रीक बसी. केंद्रीय मंत्री गडकरीचे उतर, गोंयांत आयिल्ले कडेन माविन गडकरी भेट. 6 म्हयन्यांत येरादारी नेम मोडपाच्यो 11,000 मायज केशी, 10,000 मायज लायसनां सस्पेन्शनाक, 2,000 सस्पेंड. एक्टिविस्ट म्हणटा शाळेंतूच शिस्त जाय. रेल्वे डबल ट्रॅका वेल्यान वेवसायकारांची सुप्रीम कोर्टात वचपाची तयारी. ग्रामसभेत बोवाळ, पंचायत म्हणटा सुप्रीम कोर्टात वचूंक फंड ना, गोंयचो एकवट फंड रेजिंगाक तयार. कोरगांव उदकाचो प्रश्न तडीक लायात, बोरवेली पंप पंचायतीच्या फंडांतल्यान जाग्यार घालात, बांयचो गांवाक उपेग करात, आमदार मंत्र्यांक राव नाकात. उदकाचेर ग्रामसभा तापली. केरिया खांडेपार बंदाऱ्याक कुटी खांडेपार ग्रामसभेत विरोध. पंचायत म्हणटा तांणी परमिशन दिल्लें ना, लोकां बरोबर पंचायत, लोकांक नाका जाल्यार नाका. पंचायती भायल्या वाठारांतल्या सोबितीकरणा वयल्यान दिवाडे ग्रामसभा तापली. कोण मागता शिवाजीचो पुतळो, कोणाक जॅक सिकेर, कोण मागता पर्रीकराचो, शिवाजीक 85% हात वयर. पेडण्या न्हंयबागात गुड्स कॅरियर कॅन्टर स्कुटरीचो ऍक्सिडंट. इलेक्ट्रीक स्कुटर महाराष्ट्राची, रायडर कॅन्टरीपणात चिड्डून आक्ताक गेलो, पुलिसांनी युपीच्या ड्रायव्हराक धरलो. देशात कोविडाच्यो नव्यो 1604 केशी, 18,000 वयर ऍक्टिव्ह केशी. फाटल्या 24 वरांत 8 जाण सोंपले. श्रीलंकेत भोंवडेर गेल्ले कडेन सावड्डेचो आमदार गणेश गांवकाराची भलायकी हाल्ली, थंय हॉस्पिटलांत ऍडमीट. फामिली पावली श्रीलंकेत, आतां बरो आसा, बीजेपीच्या अध्यक्षाची माहिती. मोरपिर्ला काजूवाड्यावेली शाळा 3 दसकां रावल्या उद्धाराक, भाड्याक सुवात दिली, फामील गावल्या शाळा शिफ्ट करूंक, शाळेक दान केल्ले जमनीर अतिक्रमण. भारताचे मोठे पावल, प्रधानमंत्री मोदीन गुजराताचे वडोदरात घाली 22,000 कोटीच्या विमान प्रकल्पाची बुन्याद. टाटा एअरबस भारतीय वायुसेनेक बांदतले C-295 transport विमानां. उपकार करून लोकशाय वाचयात. कोलकाता NUJSच्या पदवीदान सुवाळ्यात पश्चिम बंगालची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीचो नव्या सरन्यायाधीशाक उलो. T20 world कपात पाकिस्तानाचे आव्हान सोंपिल्ल्यान जमा, दक्षिण आफ्रिकेन जोडले भारताचे जैत, पाकिस्ताना कडेन हरिल्ल्या नेदरलँडाचे आव्हान सोंपले. साखर निर्गतीचेर निर्बंध मोदी सरकारान एका वर्सान वाडयले. युरोपीय देश आनी अमेरिका सोडून बाकीच्या देशांनी 31 ऑक्टोबर 2023 मेरेन भारतांतल्यान साखर निर्गत ना. ई मोबिलिटी आनी ग्रीन एनर्जी सेक्टरांतले प्रकल्पांचे प्रस्ताव तयार करात, केंद्र आधार करूंक तयार आसा, केंद्रीय मंत्री गडकरीचें उतर. गोंयांत आयिल्ले कडेन मुख्यमंत्र्यान घेतली गडकरींची भेट. गुजरातांत मोरबींतलो केबल स्टे पूल कोसळ्ळो, 101 सोंपले, 170 मायज लोकांक केले साल्वार. पीएम मोदीन उक्तायलें दुख्ख, ऍक्सिडंटाचें कारण सोदपाक बसयली कमिटी. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते, सेन्सेक्स 606 पॉयंट वाडोवन 60,566 उक्ते. निफ्टी 116 पॉयंट वाडोवन 17,153 उक्ते.